स्वर्गीयात वसंताई मुखान मोगाच्या भावा आणि बहिणीनो, जानेवारीची 1 तारीख ब्रेस्तर 2020 आणि 5 दिसपट्ट्या मिसाचे वाचप आणि कीर्तन. आज आम्ही भाग्यवंत मोरी देव माता हांचे स्मरण करता. तसेच जागतिक कुटुंबाचो दिवस आचरण करता. पहिलं वसाप गणन पुस्तकांतले अध्याय 6 ओळ 20 आणि 2 तावन सर्वेस्परान मोइसेक म्हळे, आरोनाकडे आणि ताच्या पुताकडे उलोवन तांकां सांग, तुम्ही इस्रायेलीतांक ह्या परी आशिर्वाद दिवंक जाय. तुम्ही तांकां सांगा, सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आणि तुका सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकों आणि तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ तुका दाखोवं आणि तुका शांती दिवं. अशें तांणी म्हजें नांव इस्रायेलीतांचेर उलो मारूंक जाय आणि हांव तांकां आशिर्वाद दितलो. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजे आशिर्वाद आमचेर पडों. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजे आशिर्वाद आमचेर पडों. तुज्या परजळीत मुखामळाची दिश्ट आमचेर फांकों. ह्या वरवीं आख्या संवसारार तुजी खुशी कळीस जावं. सर राष्ट्रां तुजी सडवण वळखून घेवं. श्लोक. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजे आशिर्वाद आमचेर पडों. देवा, सर्व जनांगा तुका वाखानू. सर्व राष्ट्रां तुजी स्तुती करूं. तूं तांची राजवटकी न्यायनिती प्रमाणे करताय. देशाभासांच्या लोकांक शाबितायेन चलयताय. श्लोक. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजे आशिर्वाद आमचेर पडों. सर परजा तुका वाखानू. सर्वेस्परा परजा तुका वाखानू. देव आमकां आपले आशिर्वाद दिवं आनी सगळे प्रितुमी ताच्या पांयां पडों. श्लोक. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजे आशिर्वाद आमचेर पडों. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. आदी मगा परत्यान परत्यान आनी साबार तरांनी प्रवाद्या मुखांत देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. पूण ह्या शेवटींच्या काळार आपल्या पुता मरिफात तो आमच्या लागीं उलयलो. हालेलुया. वसाप गलतकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले अध्याय 4 ओळ 4 तावन 7. भावा भयणीनो, पूण नेमलेलो काळ भरती जाताच देवान आपल्या पुताक धाडलो. एके स्त्रिये तावन तो जल्मलो आनी नियमशास्त्र काल आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियमशास्त्र काल तो जल्मलो. आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आनी तो आब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता. तर तूं ह्या फुडां गुलाम न्हय, बगार पूत आनी पूत देखून देवाच्या कुशेन दायजाचो वारेसदारी तूं जालाय. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 2 ओळ 16 तावन. गवळ्यांनी धांव धांवी वचून मोरयेक जुजेक आनी खावणे न्हिदयल्ल्या बाळकाक तांणी देखली. बाळकाक पळयताच ताचे विशयान देवदूतान सांगलें सकट तांकां समजलें आनी गवळी सांगतले ते आयकल्ले सकडां आजाप पावली. पूण मोरयो सर संगती आपल्या काळजान जागोवन दवरून त्यो आठयतली. शेकी गवळी आपणे आयकल्ल्या आनी पळयल्ल्या संगती पसत देवाची महिमा गायत आनी ताची स्तुती करीत फाटीं गेले. सगळे देवदूतान सांगलेल्या प्रमाणेच घडलें. बाळकाक 8वो दीस भरताच ताका सुन्नत करतना जेजू म्हूण नांव दवरलें. हे नांव तो गर्भी सामावच्या आदींच देवदूतान दिल्लें. देवाचे उतार हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता.